सुख करिता दुःख हरिता वार्ता विघ्नाची सुख करिता दुःख हरिता वार्ता। चौथी वेळा सगळीकडे गणेश मूर्तींची विक्री जाता। काय जण गणेश मूर्ती तयार करून विकतात, काय जण भायल्या राज्यातल्या मूर्ती आणून त्यांची विक्री करतात। भायल्या राज्यातल्या येवपी काय गणेश मूर्तींमध्ये पीओपीचे प्रमाण चढ असता। हाका लागून नोंदणी तसेच मूर्तींच्या नमुन्यांची तपासणी आता खर जातली। गणेश मूर्ती तयार करपी वा विक्री करपी चित्रशाळांक गोय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या पोर्टलाचेर नोंदणी करप सक्तीचे आसा। गणेश मूर्तींच्या नमुन्यांची तपासणी जातली। प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे प्रमाण मान्यताये परस चढ आसत जाल्यार 25,000 दंड जातलो असो आदेश पर्यावरण खात्याच्या संचालकांनी जारी केला। पर्यावरण जतनाय कायदो 1986च्या कलम 5 खाला हो आदेश जारी झाला। प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक नोंदणी खातीर एक खासा पोर्टल तयार करचो पडटलो। गणेश मूर्तींची विक्री करपी विक्रेते तसेच चित्रशाळांनी अंदू 30 मे मेरेन ह्या पोर्टलाचेर नोंदणी करप बंधनकारक आसा। पोर्टल तसेच नोंदणी विशींची जायरात प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक सगळ्या दिसाळ्यांनी दिवची पडटली। गणेश मूर्ती खंयच्यान हाडटले पत्तो हाची माहिती पोर्टलाचेर लोड करची पडटली। सीमेचेर गणेश मूर्ती हाडपी गाडयांची तपासणी करपाचे तसेच नोंदणी आशिल्ल्यांच्योच गाडयो सीमेवयल्यान सोडच्यो असे आदेश येरादारी, पुलीस तसेच अबकारी खात्याक दितले। चित्रशाळा वा विक्रेत्यांक चिकण माती, साडू मातीच्या मूर्तींची विक्री करपाक मेळटली। पीओपीचे प्रमाण 20% परस उणे आसपाक जाय। संबंधित पंचायती, नगरपालिकांनी आपल्या वाठारात नोंदणी जाल्ल्या चित्रशाळा वा विक्रेत्यांची नावां, पत्तो आणि फोन नंबर दर वर्सा 30 एप्रिल मेरेन हस्तकला महामंडळ, उपजिल्लोधिकारी तसेच प्रदूषण नियंत्रण महामंडळाक दिवचे। हाचे उपरांत चवथीच्या 1 म्हयनो पयलीं हस्तकला महामंडळ आणि उपजिल्लोधिकाऱ्याच्या प्रतिनिधींसयत प्रदूषण नियंत्रण मंडळ विक्रेते वा चित्रशाळांक भेट दिवन पळोवणी करतले। मूर्तींची पळोवणी करून नमुने घेतले। हे नमुने प्रयोगशाळेत व्हरून तांची तपासणी जातली। पीओपीचे प्रमाण चढ असले जाल्यार 25,000 दंड जातलो। ह्या मूर्तींचो विलो आपल्या खर्चान लावपाची जापसालदारकी विक्रेत्यांची आसतली। विलो लावन ताचो अहवाल सादर करप बंधनकारक आसा। विलो लायलो ना जाल्यार 50,000 दंड जातलो। एकाच विक्रेत्याकडेन चढ फावटी पीओपीच्यो मूर्ती मेळ्ळ्यो जाल्यार ताची नोंदणी कायमची रद्द जातली। चित्रशाळा वा विक्रेत्यांनी नोंदणी केली ना जाल्यार ताच्या आस्थापनाक सील मारून 3,000 शुल्क वसूल करून घेतले। अशोच वेगवेगळे व्हिडिओ पळोवपाक भांगरभूंयचो यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करात। फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर आणि व्हॉट्सॲप चॅनल फॉलो करात आणि पळयत रावात भांगरभूंय।